आमी मुसलमान येता तेदना गोराब्यान भितर सत्ता खुशालकाय क्रिस्ती धर्माचो पावंडो पयलोच चोडटाना बावतिजमाचो संस्कार घेताय बावतिजमाचो साक्रामेंत दिवन जेसना जेड नांव तुका दिला दोवी नेसून गोड्याक बेतीन घालून क्रिस्ती धर्माची वाट पेटयल्या दोवी नेसून गोड्याक बेतीन घालून क्रिस्ती धर्माची वाट पेटयल्या Our Lady of Lourdes गरजेन पयलेच पावट जेजूक काळजान घेतला दुसरो साक्रामेंत घेवन जेजूक येवकार दिवन बावाड तुजो मजबूत जाला पयलेच पावट तूं कुमसार जावन आठवेच तोरेची खुशालकाय भोगली दोवी नेसून माथ्याक दोवे खोपेल घालून कोमन्यावाची वाट पेटयली दोवी नेसून माथ्याक दोवे खोपेल घालून कोमन्यावाची वाट पेटयली Mama Zarina Dada Jacinto Kallzantanais कोशेन बोलल्या दुसऱ्या पुतान जेसनरान जेजूक काळजान घेतला म्हूण काळजांतांची आयसोन तोसल्या बिलन मोगाळ भाव व्हडलो तुजो तुजी चोडा पुरबाय तो कोत्ता आयज दीस तुमकां खोशयेचो चोडा म्हत्वाचो विश करून कांतार सोंपयता देवा बापान आपलो आशिर्वाद तुजेर घालचो इतल्यान सावूद मोजी सोंपयता